सरपंच मेंबर वॉर्ड नंबर 4 पैठणा. आता तुमकां सगळ्यांक खबर आहा ह्या दिसांनी हांवूय बोवाळ करता ग्रामसभेन सुद्दां की गार्बेज इतलो मॅस जाल्लो आसा. स्पेशली म्हाजो वॉर्ड पैठणा वॉर्ड नंबर 4 आतां सुद्दां तुमी गेले जाल्यार इतली गार्बेज पडल्या की कमीत कमी 20 ट्रक सुद्दां काडीत न्हू जाल्यार कमी पडटले. हांव हें कंटिन्युअसली सरपंचा कडेन फॉलोअप करीत आहा नम्रता कडेन आनी तिणी म्हाका फाटीं धाडलेलो पूण 2 वरांचें काम केलें आनी लास्ट 20 दिसान आतां अशें जालां थंय की आतां रस्त्यार गार्बेज दिसता. आज आमी हांगासर आयल्या म्हणजे आमी आतां ह्या दिसांनी आमचे खुबशे कंप्लेनी येताले वॉर्ड मेंबरा कडले. रिनाच्या वॉर्डारूय गार्बेज डंप जाल्लो आसा. तो बाबडो आपूण काडटा स्वता गार्बेज. सो अशे गार्बेजी हांगासर पडत येयल्ले आसा आनी आज आमी आसा वॉर्ड नंबर 1 हो स्वताचोच सरपंचाचो वॉर्ड जावन आसा. आनी हांगासर पळयल्यार तुमी गार्बेजीचो ढीग पडलेलो आसा. हे दुर्गा फाटल्यान पळय कितली गार्बेज पडलेली आसा. एक 4 दीस पयलीं कोणें उजो पेटयलो हांगासर गार्बेज. आतां प्लास्टीक जळयतात कितें जळयतात. सो आमी आयज हांगासर येयल्या हे तिच्या नजरेन हाडपाक की तिच्या वॉर्डान सुद्दां पळय अशें हें जाल्लें आसा. म्हज्या वॉर्डान इतलें जाल्लें आसा. रिनाच्या वॉर्डार जाल्लें आसा. सगळो पठार हे जो आसा हो सगळो गार्बेजीन आसा आनी आमी गार्बेजीचो फॉलोअप जायना. आमी रुलींग बॉडींगान ना पूण आमी रुलींग बॉडींग सदांच सांगता की बाबा तुमी कितें तरी लक्ष घाला हेजेर. लक्ष घाला. केन्ना केन्ना हांवें तुम्ही व्हिडिओ काल सुद्दां आमी व्हिडिओ धाडल्या. आमी इतलें सुद्दां सांगलें की कॉन्ट्रॅक्टराक हाडून बसयात तुमी आनी तेजे कडेन उलयात म्हणून. हें मागीर कितें जाता हें सगळें मागीर आमदाराचेर येता. आमदार करिना म्हणून. पूण ही जी जबाबदारी आसा ती पयली आमची हेजी आसा सरपंचाची आसा. तिचोच वॉर्ड पळय असो आसा मागीर बाकीचे वॉर्ड कशे आसतले. पूण आज आमी हांगासर आयल्यान आमी कॉन्ट्रॅक्टराक सुद्दां आपयल्या. हें आतां आमीच क्लीन करून घेता हांगासरले सद्या. सो तिका सांगूंक सोदता हेच्या फुडें कितें जावपाचें आहा पळय हें सगळें घाण ती एकदांची क्लीन करून काड. आमी गार्बेजी खातीर आमी डोर टू डोर सुद्दां मागले लोक हांगासर थंयसरले हें करिना. रुलींग पंचायत आमकां सपोर्ट करूंक सोदिना. पूण हें हांव परत एकदां सांगता सरपंचाक हे तुज्या वॉर्डार जी घाण पडल्या पळय तशी आमच्या वॉर्डार पडली ही काडूंक लाय. आज आमी कॉन्ट्रॅक्टराक हांगासर आपयल्लो आसा. हे भुरगे सगळे फाटल्यान आसा ही आमी आज क्लीन करून घेता आनी आमी एक बसोन एक गार्बेज मॅनेजमेंटाचें कितें तरी करपाक जाय. आतां हांगासर लोकल्सूय येयल्ले आसा तेंचें तुमी आयकून घ्या की कशें हांगासर मॅस जाल्लें आसा तें. हांव दिनेश सावंत. हांव ह्या वॉर्डान रावता. अन्नपूर्णा नगर आमची कॉलनी. हो तो कचरो पळयता तुमी. तुमकां ब्रिफली सांगता हो जो प्लॉट आहा अन्नपूर्णा नगर जर तुमी अख्ख्या पठारान आमच्या पळयत जाल्यार हांगा कोमनीदाद लँड आसा 20 पॉयंट आसा मागीर हावजींग बोर्डाचें आसा. पूण हो प्लॉट विकतो घेतलेलो आमी आमच्या लोकांनी. पूण आयज हेचो कितें जाला हो धारावी जाला. गोंयचे ते आतां एअरपोर्टार वयताना वाटेक लागता पळय ते जुवारी नगर झोपडे बी ते तसली जाला कॉलनी. काय हांगा काय आमच्या पंचाकूय पडलेलं ना आनी काय ना कित्याक. आनी दुसरें म्हटल्यार तुमचे हातून हांव आमच्या आमदारा कडेन मागता तो एवरी टायम भायली ट्रॉफी हाडून हांगा उबी करता आनी तेच्या खातीर आमचें मत वयता आनी तें तेकाच पडटा. सो तेकाय रिक्वेस्ट करता आमदाराक की बाबा आमच्या वॉर्डांतलो कोण तरी एकटो दी. तेका आमी जिखोवन हाडटा आनी आमचे प्रॉब्लेम तेका करून सॉल्व करूंक सोदता आमी. हांव किशोर पेंडकार हांगाच रावता. आमी ह्याच कॉलनी अन्नपूर्णा नगर. एक्चुअली ही प्लेस हांगासर हें नाशिल्लें. एक्चुअली आतां केन्ना स्टार्ट जालें म्हाका खबर ना. आनी लोक सगळे कितें करता की आतां ते सायडीक पेन्ना द फ्रांस थंयचे लोक येता आनी हांगा हाडून उडयता. आमी सकाळचे केन्ना केन्ना पळयता अशें वॉकिंगा मागीर वता पळय न्ही खूब जाणांक पळयता वळखीता पूण तें कांयच फायदो ना न्ही. आमी कांय एक्शन घेवंक शकना न्ही. सो म्हाजी मागणी इतलीच आहा की आमचो सरपंच आनी कोण आमदार सुद्दां तेच्यांनी बेगिना बेगीन रिजॉल्व करपाक जाय. दीस इज रिमूव फ्रॉम हियर. हांगासरलें काडपा जाय. ही दीस इज नॉट डंपिंग ही आमची कॉलनी न्ही. दीस इज आवर एंट्रन्स कॉलनीचें पळय ते केन्ना कोणी स्टार्ट केलें तें हांगाच उरलें मागीर ते आनी कोण ते काडपाचे प्रयत्न करना कांयच करिना. विजय तुमचें कितें मत आहा ह्या विशयार? हांव विजय दळवी वॉर्ड मेंबर सागवादोर दुमूर पंचायत. जे आतां दत्तरामान सांगलां की हो वॉर्ड एक सरपंचाचोच वॉर्ड आसा आनी आमी ओपोजिशन पार्टी हांगा सरपंचाच्या वॉर्डार येवप आनी ही गार्बेज काडून घेवप म्हणजे सरपंचाकूच मातशी ती. दुसरी म्हणजे जेन्ना हे आमदाराच्या कानार सुद्दां पडलें की असो गार्बेज हांगा डंप केल्ली आसा. आमदारान एज आमी पंच मेंबर आमकां सांगलें तुमी कितें तरी इनिशिएटीव घेवन हो काडा म्हणून. तसो सांगल्या आमी कॉन्ट्रॅक्टराक आपोवन ही जी गार्बेज आसा ती आतां सगळी काडटले. तशेंच हो हेंचो एकूच मागणी आहा की अन्नपूर्णा नगराची की परमनंट हांगा कितें तरी सोल्युशन जाय. कित्याक हो तेंचो एंट्रन्स आसा आनी एंट्रन्सा समोरूच ती डस्टबिनां दवरप हें म्हाकाय खंय तरी बरें दिसना. म्हणून ती खंय तरी काडून शिफ्ट करपाची ही आमदाराक आपोवन आमदाराच्या फुड्यान कॉन्ट्रॅक्टराक आपोवन खंय तरी सोल्युशन आमी दोगांय जाणां एक रिना फर्नांडीस आमच्या मदीं ना आतां ते मातशें कामाक वयता. आमी दोगांय जाणां बसून आमी सराक सांगून तो एक सोल्युशन काडटले. आनी तशेंच म्हाका दिसता हांव वॉर्ड नंबर 7
हांव म्हाका दिसता लास्ट गेले 3.5-4 वर्सां जालीं सांगता की गार्बेज काडा म्हाज्या फुडें म्हणून आयज पासून म्हाका दिसता पंचायतीन ही गार्बेज काडली ना. तसोच दत्तरामान सांगलें की ते वॉर्ड नंबर 4 तो म्हाकाय लागता. सोदीत आमी पळयता काल सुद्दां हांवें फोटो काडून पंचायतीच्या ग्रुपार घातलेले आसा की मातशी काडा. थंय जर तुमी पळयतात नाक बंद करून आमकां वयचें पडटा की इतलो लोकांनी हाडून थंय डंपींग केल्ली आसा. ही एक पंचायतीची एक धोरणूच ना की गार्बेज खंय काडपाची. म्हाका तुमी जर आख्खे साल्वादोर तुमून पळयशात जाल्यार म्हाका दिसता साल्वादोर तुमून पंचायत ही गार्बेज पंचायत जाल्ली आसा. कित्याक सगळे कडेन वयशीत जाल्यार तूं गार्बेज आनी हेतून सरपंचान जास्त फुडाकार घेवन हो करपाक जाय. म्हणजे आयज पासून म्हाका दिसना की हो फुडाकार घेतलो की दत्तरामान सांगलें की 2 दीस आपल्याक दिले बाकी दिवंकूच ना. कित्याक हांवूय पळयता 2 दीस दिले आनी बाकीची गार्बेज थंयच आसा. तेन्ना मागता हांव पंचायती कडेन तुमचे कडेन जायना जाल्यार आमकां सांगचें. आमी समक्ष आसा की आमदाराच्या फुडारकारान आमी आख्खे पर्वरी नितळ करपी नाजाल्यार साल्वादोर तुमून तर आमी नितळ करून दाखोवपी. कित्याक एक पंचायतीन सांगचें आमकां बाबा आमकां गार्बेज काडपाक जायना आमी काडटा गार्बेज. इतलें समज तूं करना जाल्यार पंचायत चलता कशी? गार्बेज क्लीन जायना तुमच्या बरो प्रश्न म्हाका विचारलो. जी पंचायतीक जो टॅक्स येता लोकांचो हावस टॅक्स आनी गार्बेज टॅक्स. आतां तुमकां सांगचें पडलें म्हाका की थोड्यो एरिया आसा आमच्यो पैठणा सारकेल्यो ज्यो बिल्डिंग्यो जाल्यात तेंचे आमी हावस टॅक्स आनी गार्बेज टॅक्सूय कलेक्शन करता. गार्बेज टॅक्स कलेक्शन करता आमी वेट आनी ड्रायचो. म्हणल्यार आमी तेंचो वेट कलेक्शन करिना. कित्याक साल्वादोर तुमून पंचायत हो 4 वॉर्डाचो गार्बेज काडटा. बाकीचे 5 वॉर्ड उरल्या हो एक संडेच तेंचो ड्राय हे काडटा. पूण विजय हिंगा कितें ह्या तुमच्या पंचायतीन इतलें तेंप जालें पळयता खंयच्याय पंचायतीन अशें कितेंय जालें जाल्यार एक नो विस्वासान घेवंक ना म्हणटा नो कॉन्फिडन्स. तुमच्या हितून जाय कित्याक जायना तर तुमी कित्याक करना? कित्याक तुमी म्हणटा ती परफॉर्म करना हें करना. पळय जे आमी 4 जाण आसा ते आमी सारके एकठांय जाल्ले आसा. ते बाकीचे तेंचे मेंबर्स आहात ते कित्याक आसा पण सरपंच ती गार्बेज ती क्लीन करना आनी तुमी 4 जाण गार्बेज क्लीन करपा. आतां तशेंच करचें पडना आमकां. जर ते रुलींग बॉडीक जर सांगून जर ते आयकना सरपंच सांगून जर ते आयकना जाल्यार आमकां 4 जाणांक आमकां आमदाराचो सपोर्ट घेवन करचेंच पडलें काम. आतां आनी एक विशय आसलो पळय तो फाटल्या दिसांनी तुमी एक विशय काडलो तो 18 लाखांचो कित्याक तो कितें आसलो खंय पावलो? जो विशय सध्या चालू आसा पुलीस स्टेशन ते आमी कंप्लेंट केल्ली फाटी. तेजेर तो पुलीस तेजें इन्वेस्टिगेशन करता तांकां तें करून. बरें.